मिसाची सुरवातेक आमी गीत गायतल्या A14 हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Jesuci आज्ञा मारून वावाट्यानो फुडें सोरात मीस भेटो मोनी तोड करून यादनीक सेवक पितो सोरतात योगा दिवया गायोन करून मिसा बेटी Hajir saya lan volpatkan ciduk doru. Bapace ani putace ani povitratmiance navi. Amen. Amcia sumia Jesu Christaci kurpa devaco mog ani povitatmianco ikvote tumce soveasu. Tunci soveasu. Emisaci betinin kirit punima guya ontorun gelle amci boine Victoria Fernandez ya sonsara contollera aistika ek voros borta devana plika klutin tika sasna cincivit favokurunga maguya tispuri ticha dukis goreabia katire devana tankam bavart and busvon favokuru. Tispuri misaci betin maguya otmia pasota Natalina Oliveira ani Valerian Fernandez. Devane ei bavabuinang sasnancivit favokurunge e misaci betin maguya. Anis povit misaci beta bapak manteli saung osokte nadalele amcha sokle civitaci patkanci duk dorune evra devaci kakluticulo maruya. Sugulim berbor muruya ampatke sur podvidare deva anitum kam bavabui nido mosagonia utsarun sangta monan chitun tonan utsarun vaita darunin bori sudune avesanti patka kilian omoso prade omoso bavodu prade ya pasot baigun sudan santvar marie soglea diutang kaniboktan anitum kam bavabui nido mojagadiram cha service pora deva lagi vinanti kurat mon pratun magda sur podvedare diu amchi kaklut kuru amchi pat gambokso amka sasnencha civitak pavo. Amen. Pratuya kaklut saradeva Victoria तुझे दुवेक पातकाच्या सूर बांधपासांतली सुटूय या संवसारान जेजू सारकी जावंक तुवें तिका फावो केले. तर आतां सगल्या तुज्या भाग्यवंतां बरोबर पुनोचिवनपणाच्या वैभवांतूय जेजू सारकी तिका कोर. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जी येता निरास्वत चलयताय सासनांच्या सासनांक. Amen. भाग्योन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मोदें पोजोडपण वचता म्हूण
म्हाका कात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायलेक घेवन रावता. इतकें पोजोडपण ओण भावार्थ्या मदें लेगून वचना. अशें आसतना तुमची बोडाय कित्याक? असलें कर्तूब केलां ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुदोन केल्लें जाल्यार अदीक बरें जातें. जोरी कुडीन हांव तुमचे तावन पयस आसा, तरूय मनान हांव तुमचे मदें आसा. आनी तुमचे मदें आसलोलेच भाशेन असलें पोडजडें कर्तूब केलां ताचेर हांवें फॉर्मोण मारलें. आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान तुमची जोमात भरता तेन्ना हांवूय मनान तुमचे जोमातीक हाजीर आसतलों. आनी तेन्ना आमच्या सोम्या जेजूचे पदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सोम्याच्या दिसा तांच्या आत्म्याक तारण मेळचे खातीर ताका सैतानाचे आधीन करूंक जाय. तर तुमची बोडाय पोलकी. इल्लेशें आमटें सगलें कालयलोलें पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना? म्हणटोच पोरनें आमटें भायर उडोवन नवें कालयलोलें पीठ जायात, कित्याक तुमी फूग नासलोले उंडे. खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्काच्या मेंढऱ्याचो होम जालो. म्हणटोच आदले आमटे मुणगे विकोटायेचे आनी खोटेपणाचे आमटे घेवन न्हय, आमटे नासलोले मुणगे सादेपणाचे आनी स्वताचे उंडे घेवन परब समोरूं या. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय. नोश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक तांक ना. जबाब. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. ओनीत करतल्यांक तूं विटेताय. फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रोगताक तानेल्ल्या आनी लोटीक मनशाक सर्वेस्पराक कांटाळो येता. जबाब. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपान शेरोणां घेताय तांकां सोगल्यांक संतोसाचे उल्हास सोदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भोक्त तुजे सोवें संतोसान मुरगोडटात. जबाब. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. उद्गार. Sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकोतात आनी हांव तांकां ओळखोतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या एका सोनवारा दिसा जेजू देवस्थानान वचून शिकोवन दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक न्ही बापणांक मेळचे पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत गाय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिजेव जेजूक तेलून आसले. तांची चिंतना वळखतालो देखून हाताक आर जालोल्याक ताणें म्हळें, उठ आनी मोदेकात येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेजून तांकां म्हळें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट?
जीव वाटाव येता वो काडूं येता हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगळ्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते चिडले आनी जेजूक कितें करचें तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी उजव्या हाताक आर जालोल्या मनशाची खबर आयकल्या. द मॅन विथ द विदर्ड रायट हँड. मोगाच्या भाव भयणांनो, पवित्र पुस्तकान उजव्या हाताक एक खेरीत ओर्त आसा. खरें म्हळ्यार द रायट हँड वो उजवो हात हें उतर पवित्र पुस्तकान सुमार 166 टायम्स आमकां मेळटा. तर पवित्र पुस्तकान उजव्या हाताक कसलो अर्थ आसा काय? पयले स्वातेर उजवो हात म्हळ्यार द हँड ऑफ ब्लेसिंग. जेनेसीस चॅप्टर 48 आमकां सांगता, बापूय आपल्या पुताक उजव्या हातान आशिर्वाद दिता. दुसरे स्वातेर उजवो हात म्हळ्यार द हँड ऑफ स्ट्रेंथ. एक्झोडस चॅप्टर 15 सर्वेस्पोर देव इस्रायल पोरजे लागीं उलोवन म्हणटा, हांव म्हज्या उजव्या हाताच्या बळान तुज्या दुस्मानाचेर जैत व्हरतलो. त्या उपरांत उजवो हात म्हळ्यार द हँड ऑफ करेज, फियरलेसनेस. आयझाया चॅप्टर 41 आमकां सांगता, आय होल्ड युअर रायट हँड सो डू नॉट फियर. त्या उपरांत उजव्या हाताचो अर्थ म्हळ्यार द हँड ऑफ चॅरिटी, जेनरोसिटी. मॅथ्यू चॅप्टर 6 जेजू आमकां सांगता, उजवो हात कितें करता तो तुज्या दाव्या हाताक गोमचे न्हय. त्या उपरांत उजवो हात म्हळ्यार द हँड ऑफ फेवर. मॅथ्यू चॅप्टर 20 आमकां सांगता, जेजूचे दोग सीस झेबेदेवाचे पूत जेजू सरशी येतात, म्हणून म्हाका तुज्या उजव्या हाताक बसय. आनी सर शेवटी रायट हँड मिन्स द हँड ऑफ ऑथॉरिटी. मॅथ्यू चॅप्टर 26 आमकां सांगता, जेजू बापाच्या उजव्या हाताक बसला आनी आमचेर आपली राजवटकी, आपलो अधिकार चलयता. मोगाच्या भाव भयणांनो, पवित्र पुस्तकान तर उजव्या हाताक असलो गिरेस्त अर्थ आसा जाल्यार आयज दर एकल्यान आमी आमकां विचारूंक गरज, तूं आनी हांव म्हजो हात कसो वापरता? आयज मोगाच्या भाव भयणांनो, आमच्या हाताक पळयल्यार हात पळोवंक आमचो सोबीत दिसता, पूण ताका पातकाचें आर जाला. इट इज विदर्ड बाय सीन. जायते पावटी आमचो हात आमकां पातकाचो सोयेक जाता. देखीक मोगाच्या भाव भयणांनो, सुपुल्लीं भुरगीं कशीं, तरणाटीं कशीं, साबार पावटी आमी आमचो हात आमच्या आवय बापायचेर उखलता. हातान कितल्योच किरमी जातात, क्रायम जाता, मर्डर जाता, सुइसायड जाता, फॉर्जरी जाता. आयज आमच्या ह्या हातान साबार पावटी आमी एनॉनिमस लेटर्स बरयता. कोणाचें नांव उबोवंक जाय जाल्यार, कोणाचेर घाराणें घालूंक जाय जाल्यार नांव नासतना आमी चिटी बरोवन सोडटा. आयज ह्या दिसांनी आमचो हो उजवो हात आमी वॉट्सॅपाचेर फेक न्यूज फॉरवर्ड करूंक वापरता. सारकी खबर काडनासतना, वासपूस करिनासतना म्हाका येयलां तें दुसऱ्याक धाडटा. आयज ह्या दिसांनी साबार पावटी आमचो उजवो हात घेवन आमी फेसबुकाचेर हेट मॅसेजीस टायप करता. घोराब्यान दुस्मानकाय घालप, वाड्यान दुस्मानकाय, देसान दुस्मानकाय,
धर्मामध्ये दुस्मानकाय घालूंक हेट मेसेजीस आमी टायप करता. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज जेन्ना आमकां ह्या शुभ वर्तमानान उजव्या हाताक आर जाल्ल्या मनशाची खबर मेळटा, आयज आमी आमकां विचारुया, पवित्र पुस्तक तर आमकां इतलो गिरेस्त अर्थ उजव्या हाताक दिता जाल्यार आयज आमी आमच्या हाताचो वापर कसो करता काय. दुसरे साथीर मोगाच्या भावा भयणांनो, न्हयच फकत ह्या शुभ वर्तमानान आमकां आर जालोलो एक मनीस मेळटा, पूण त्याहून अदीक आर जालोलें चिंतप मेळटा. द विदर्ड मेंटॅलिटी ऑफ द फेरेजीज. शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजू, फारिजियो आनी धर्मशास्त्री देव मंदिरान आसले. धर्मशास्त्रांचें आनी फारिजेवांचें मन, तांचें ध्यान मन मागण्याचेर आसूंक जाय आसलेलें. दे शूड हॅव बीन फर्वंट इन प्रेयर. पूण शुभ वर्तमानूच आमकां सांगता दे वर फोकस्ड ऑन जीजस टू कॅच हिम, टू अक्यूज हिम. जेजू लागीं कितेंय चूक जाता जाल्यार सोनवारा दिसा तो बरें करता जाल्यार, सोनवाराचो कायदो मोडटा जाल्यार पळोवपाचें, असलें मन घेवन ते जेजूक तेडून पळयताले. They had deafened their ears to the voice of Jesus. They had closed their eyes to see the mercy of Jesus. They used Jesus as a bait. आयज साबार पावटी मोगाच्या भावा भयणांनो, आमचें चिंतप अशेंच आर जालोलें जाता. जायते पावटी आमकांय द विदर्ड मेंटॅलिटी आसा. आनी देखून साबार पावटी मोगाच्या भावा भयणांनो, वी आर फॉल्ट फायंडर्स. आमकां फकत दुसऱ्यांच्यो चुकी पळोवंक बरें लागता. कितलें बरें जाता तें आमी पळयना, बरें जाता तें आमी एप्रिशिएट करिना. पूण कोणूय चुकता जाल्यार, ताचे लागीं वायट जाता जाल्यार आमी तितलेंच पळोवंक रावता. कोण चुकतलो आनी म्हाका खबरो घालूंक मेवतल्यो, इतलेंच आमचें मन. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज जेन्ना आमी ह्या शुभ वर्तमानाची नियाळ करता, आमी आमकां विचारुया, इज माय हँड विदर्ड बाय सीन? डू आय हॅव अ विदर्ड मेंटॅलिटी? अदीक आनी अदीक देवाक मानवतली मनशां जावंक आमकां फावो ती कृपा आनी बळ दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. बिटनींग आमी गीत गायतले. C15 देवा उतर आमी घेतलां. जबाब दिला, जबाब जावनी जिविताचो मोगान केले बेटोलेचो बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोमता बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वोमता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसली जाव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाळ बापा, जेसून कुर्सार केल्ल्या बलिदाना वरवीं सगल्या संवसाराचे अपराध तुवें काडून उडयले. तेंच बलिदान आतां आमी तुका समर्पिता आनी तें विक्टोरिया तुजे दुवेक उपकार म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारांनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तोच संवसाराचें तारण, मनशाकुळाचें जिवीत, मेलेल्यांचें पुनर्जिवनपण. ताचे उदेशीं देवदूत तुका पोरणी पाठ करतात आनी तुजे मुखार सासणाच्या सासणांक संतुसतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, Dolbaranzo survis portu, Surgani sosal, Bolia tucia voivova, Usurgi tu casui sur, Solves poracinavi, Ietata casui, Usurgitu casui sui. Bapa, korosu povitr, tu suklia povit ponaci sur. Tuja povit ratmiang daruni dini povit kor mune maktau, Zauti amkam cha somya Jesu Kristaci, Kud ani rugot. आपलीच कुशीन गोष्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणली, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमची पसोद समोर पावची. तीच पुरींचे वंजातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसोनी मेळच्याक तुमची पसोत आनी सुमेस मनशां पासोत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. Bavartaco gute porgotoja. Gesù Melo, Gesù Givonzala, Gesù Novianietolo. Gesù Melo, Gesù Givonzala, Gesù Novianietolo. बापा, जिसच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वेचता. आनी जेजूची कुडीन रगत शिवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या यान्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकोनी विक्टोरियाची काकलूत कर. एक वर्स फाटीं ह्या संवसारांतली तुवें तिका आपोवन व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदूत, भाग्योन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाती तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच येसू वरवीं त्याच येसू संगता त्याच येसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून सदांच आमच्या जिवितान बोऱ्यो सेवे चाकरीच्यो कोरण्यो करूंक त्याच जेजून शिकविल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकायो, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवोंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोर भाशेन उतरिकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सूर पातकांतली सुटोय आनी सर्वांकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजीच शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबा ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूं सिकायक वटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सोमेची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटुया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराची पाप काडटा ती. ह्या शिलीच्या जेवणाक पयल्यान ती सुगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें तुवें म्हजे म्हजे म्हाका फावना फावना पूण पूण तुजे तुज्या एका कातरांत कातरांत म्हाका भलायकी भलायकी मेळटली. मेळटली. क्रिस्त प्रसादाक आमी गीत गायतले हांव. D11 होरे पर्वतार आमी. होरे पर्वतार आमी एलियास नोकी सारकी लांबारो काडून वेची कोशिकेन पातोली वाचुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे बोड सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू वाचुऱ्याचो सांगाती ताचे जेवण ताचे बोड सोमी जेजू सोमी जेजू सोमी जेजू.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा विक्टोरिया तुझे दुवेग ह्या संवसारांत येतना जेसूचो जिवो सांदो तुवें केली आनी ताच्या मासा रोगतान पोसली देखून तुका आमी दिन वाचता आनी तिका आतां तुज्या भोगतां बरोबर ताचे मोहिमेन दोयाळपणान वांटो दी म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूची नांवें. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सूर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी गीत गायतले हांव W3 देवा म्हज्या देवा.